जें पुस्तक वाचलां तेजें नांव बावटे. हें बावटे नंदा धर्मा बोरकर हाणें बरयिल्लें हें पुस्तक. ह्या पुस्तकाचे सांगपाचें म्हळ्यार जें आमची सोसायटीन जें आतां चलता तेजे बद्दल ताणें बरयलां. आनी तो लेखक असो आसा की जें कितें घडटा तें अशें करून तें सांगून अशें दिसता तेजेर जागृताय हाडपाक ताणें हें पुस्तक बरयलें. आनी ताची जायते आनी पुस्तकां आसात जागृतायेचेर म्हळ्यार जें सोसायटीन घडटा तेजे बद्दल बरयता. ह्या पुस्तकांत ताणें एक मडगांवां एक जोडपे आसात सो तेंचेर ताणें हें बरयल्लें आसा. एक व्हडले श्रीमंत घराण्याचे जोडपें. तितूंतलीं पात्रां गजेंद्र नायक हो व्हडलो बापायचो पूत. तेंची भाटां बेसां आनी अशें करून जी आज्या पणज्याली भाटां आसा ती ताका गिरेस्तकायेक मेळिल्ली. आतां तेजे दोगूय आवय बापूय ते आवय बापायचे एकलेच चेडूं आनी चेडो. सो दोनूय वाटेन जें कितें गिरेस्तकाय मेळिल्ली तें तेज्या आवय बापायक मेळटा, तेजी आवयचे कडच्यान आनी तेजी बापायचे कडच्यान. सो ही गिरेस्तकाय गजेंद्राक मेळटा. सो ताका अशें की धंदो करचो आनी गिरेस्तकाय एकठांय करची अशें ताका पडलें ना नाशिल्लें. पूण एक बरें आशिल्लें की तो सोशल वर्क करतालो. लोकांक बरें कितें अशें कोणा डिफिकल्टी आसल्यार तो पावतालो. आतां तो जेन्ना लग्नाच्या पिरायेचेर जाता तेन्ना तो तेजी आवय आसता काशीबाई आनी तेजो बापूय तो एक्सपायर जालो आसता. सो ती त्या घराण्याची कितें म्हणटा तें मुखेली अशी. ती उतरा भायर कांय जावपाक जायना तेजे घरान. सो काशीबाई अशी आशिल्ली आनी ती देवा कडेन अंधविश्वासपणां चड आशिल्ले. ती डॉक्टराचेर मात्तूय विश्वास नाशिल्लो तिचो. सो जें कितें ती जाय घरांत तेंच्या तें सगळें तेंची तेंची फॅमिली मेंबराचेर ती थापताली. सो कितें जाता जेन्ना चेडो तेचो व्हडलो जाता ताका दिसता की आपल्या चेड्याक लग्न करचें. सो एक श्रीमंताची एक चली हाडची आपल्या घरांत सून म्हणून. हें त्या गजेंद्राक म्हळ्यार त्या चल्याक सांगनासतना ती आपल्या बापूय भावाच्या चलयेक उतर घालता. तोय श्रीमंत आसता. सो हें तेच्या कानार येता तेंच्या फ्रेंड सर्कलांतलें. सो तो आपल्या आवय एक शिकोवपाक म्हणटकच इतलीं वर्सां आपूण ल्हान सावन व्हड जातना सगळें आपूण आवय बापायचें आयकत येयलो. पूण हें आपल्या आयुश्याची डिसिजन आपूण घेवपाक जाय अशें दिसता ताका. कोणी आपल्या आयुश्यार लादचें न्ही अशें म्हणून तो हें डिसिजन आपूण घेता. म्हणटकच चली ज्या चलये बरोबर तो लग्न जातलो तो आपूण चूज करतलो म्हणटा. अशेंच एक तेजें एक नदरेक आशिल्लें एक टिचराचें चेडूं. सो तो एक दीस ताजी फ्रेंडा घेवन त्या टिचरागेर वयता आनी त्या चेडवाक मागणी घालता. डायरेक्ट सांगता आपूण अशें अशें आसा अशें. आनी तो टिचर आसा तो सारको बरो आशिल्लो सोशल वर्क करपी आनी तेजें नांव आशिल्लें सोसायटीक. सो सांगतालो मागीर टिचर तो चिंतपा पडटा आतां कितें करपाचें. सो तो म्हणटा आपल्या एक वीक टायम दी आपल्या तुजी चवकशी करपाक जाय. सो तो चवकशी करपाक एक विकाची टायम घेता. तो बरें म्हणटा चवकशी कर. तेणें आपल्या सगळी हिस्ट्री जियोग्राफी सगळी सांगली आसता तेजे बापायची. सो ओके म्हणटा. मागीर तेजी चवकशी करता. कोणा कडच्यान एक पासून उतर वायट मेळना त्या चल्या बद्दल. सो तो बरें म्हणटा आनी लग्न जावपाची सगळी तयारी जाता. हें गजेंद्राच्या आवयक म्हळ्यार काशीबाईक कळटा की चल्यान अशें अशें चेडूं पयला म्हणून आपल्या अगेन्स्ट वचून तो लग्न जावपाक सोदता अशें. सो हें कळटकच ती एक सॉंग अशी घेता की आपल्या चलो आपल्या उतरा भायर वयता आनी आपल्या आवडनाशिल्ल्या चेडवा कडेन लग्न जावपाक सोदता. मागीर तो म्हणटा झगडी जाता तेंची. तरी पूण तुका जाय तशें कर म्हणटा ते आनी ते आपल्या भावागेर वयता. तूं लग्न जाय कितें कर म्हणटा हांगा. ती आवय नासतना तो त्या चले बरोबर लग्न जातात. ते सगळे फ्रेंड सर्कल्स सगळे एकठांय मेळून ते लग्न जातात. आतां लग्न जावन ती घरा येतलो तेंची वेलकम करपाक तशें कोण तेंची नासतात घरा कडेन. सारकें सिंपल लग्न अशें जातात. सो आफ्टर मॅरेज राग तो आसताच सुनेचो आनी चेड्याचो आनी मायचो. सो
कितें जाता जशें जशें टायम वयता तशें तशें कितें जाता हें आसूं दी आतां तें आसा तें आपलेंच तितूंतल्यान आतां कितें मार्क काडपाक जाय अशें काशीबाई राग तो हळू कमी जाता तिचो आतां तो तेंची सुनेचो आनी चेड्या एक्सपेक्ट करता की आपल्याक एक नातू मेळपाक जाय म्हणून आनी तिचें अशें आसा की फक्त नात नाका आसता सो अशें जाता की तांकां नातूच जाता परत ती रागार जाता की सुनेन आपल्या नात दिली म्हण सुनेचेर रागार जाता आपल्या चल्याचेर राग जायना ती सो तेश करून रुमाक कितले म्हयने बंद रावता तेंचे कडेन उलयनात जशी जशी नात व्हड जाता तशी तशी परत ती राग कमी जाता आनी नात ती कितें जाल्यार करपाक जाय अशें करून ती तेंचे कडेन परत लागीं येता चलयेक आपल्या नातीक भांगर दिवप ते सरपळ करप अशें करून भांगराची वस्तू करपाक लागता सो सुनेक दिसता की ही कितें जाल्यार ती आनी कितें आपल्या चेडवाचेर लागतली कितें आपल्याची जी कितें आसा ती सो ताका शिकपाक ते हें करतात म्हळ्यार ती उच्च शिक्षीत आसता तिची सून म्हळ्यार गजेंद्राली बाय सो ती दिसता की आपल्याय चली बरी शिकून व्हड मुखार येवची पूण दोगांय गजेंद्र आनी